हांव आसा आयज आडपय ह्या गांवांत मडकय मतदारसंघात। आतां आमी आडपय आसले तेन्ना ढवळीकराची प्रेस कॉन्फरन्स पळयली। ती प्रेस कॉन्फरन्सान तो खूब गजाली उलयलो। ते लायटीचे लोकांचे डॅमेज जाला, घरांतले इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स आसले ते डॅमेज जाला, कित्याक जाला, पत्रे लागले आनी कितें खूब गजाली उलयलो तो। पूण तेतून उलयताना तो आनी एक तेणी विशय काढलो, तो म्हटल्यार आरजी पक्षाचो। तेचें नांव तेणी घेवंक ना, पूण तो पयलीं म्हणपाक लागलो की एक पक्ष आसा, मागीर म्हणपाक लागलो की तेका आपूण पक्ष मानिना, तो एक NGO आनी तेंचें काम करपाची स्टायल आसा ती NGO प्रमाणे आसा म्हणून, आपूण तेंकां पक्ष मानिना म्हणून। आनी हे स्टेटमेंट हेच्या पयलीं ढवळीकरान खूब फावटी केल्ले आसा। हांव ढवळीकराक इतलेंच सांगपाक सोदतां, तो आतां जाणटो जाला, म्हातारो जाला। जशे जशे लोक जाणटे जाता तशे ब्रेनाचेर इफेक्ट जाता, याददाश्त कमी जाता, थोड्यांची स्मरणशक्ती वयता, थोड्यांचो ब्रेन रॉंग डायरेक्शनान चलपाक लागता। हेतूंतलें कितें ना कितें तेका जालां आसतलें। जर तेका जावंक ना आनी तो सगळे आपल्या शुद्धीन जर उलयता, मन बुद्धी सारकी दवरून जर तो उलयता, जाल्यार तेणें आयच्या आयज वचोन इलेक्शन कमिशनान कंप्लेंट घालची की एक NGO हेणे 2022 इलेक्शन कंटेस्ट केला आनी एक आमदार निवडून हाडला इल्लिगली, अनकॉन्स्टिट्युशनली। म्हणजे जो पक्षच ना, NGOन हेका इलेक्शन कंटेस्ट केलें आनी तेंचो आमदार बसला आनी ते आपली पार्टी आसा म्हणून सांगता। आनी आतां परते तेंच्यांनी पार्टीच्या नांवाचेर फुटबॉल सिम्बॉल घेतलो आनी इलेक्शन कमिशना कडल्यान तेंच्यांनी स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी म्हणून तेंच्यांनी करून घेतले अनकॉन्स्टिट्युशनली। आनी ह्या पार्टेन परते 2 सिटां दवरून परते तेंच्यांनी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर लोकसभा इलेक्शन कंटेस्ट केलें। म्हणून ढवळीकरान जाता तितले बेगीन आयज ना जाल्यार फाल्यांच्या भितर तेणें वचोन हे कंप्लेंट इलेक्शन कमिशना कडेन तेणी वचोन, कमिशनरा कडेन वचोन तेणी फायल करची आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टेन अनकॉन्स्टिट्युशनली इल्लिगली इलेक्शन कंटेस्ट केला म्हणून तेणें थंय इलेक्शन कमिशनाक सांगचें। कित्याक जेका तो पक्ष मानिना, जेका तो पार्टी मानिना, आयज तेच सो कॉल्ड तेंच्या NGOन इलेक्शन जिखोन एक आमदार हाडलो आनी तो सांगता की त्या आमदाराक, म्हणजे तो पॉयंट मारता की विरेश बोरकाराक एसेंब्लीचे रूल खबर ना। हांव तें मागता तेच्या कडेन की पयलीं म्हटल्यार तूं विरेश बोरकर जो आरजीचो MLA म्हणून भितर आसा, जेका तूं पार्टी मानिना, तेचें पयलीं डिस्क्वॉलिफिकेशन पयलें घाल। फर्स्ट सभापतीक तूं तवडकर, आयज जो तुका हालीं क्लोज जाल्लो आसा, त्या तवडकराक लेटर कर आनी तेजें डिस्क्वॉलिफिकेशन पयलीं करून घे। आनी दुसरें म्हटल्यार जर तें जायना जाल्यार विरेश बोरकर एसेंब्लीन रूल फॉलो करिना म्हणून आनी एक लेटर कर आनी तेजेर कडक कारवाई करची जावची म्हणून तूं थंय सभापतीक सांग। आमकांय कळपाक जाय की हो जाणटो कितलो तकलेन आसा काय तकलेन सुटला तो। हांकां दिसता कितें एवरी पार्टी ना जाल्यार प्रत्येक मनीस हेंच्या कडेन हाजी करतलो, हेंच्या कडेन लाचारी करतलो, हेंच्या कडल्यान पत्रे घेतलो, हेंच्या कडल्यान चिरे घेतलो, रेंव घेतलो आनी वोगी रावतलो म्हणून। आमी तुज्या कडल्यान पत्रे व्हरपाक येवंक ना, तुजी रेंवूय व्हरपाक येवंक ना, तुजे चिरेय व्हरपाक येवंक ना। पूण एक तुका सांगता, आयज जे आरजी हांगा काम करता ह्या मतदारसंघात ना जाल्यार फोंडा तालुक्यान स्पेशली, हे पळोवन तूं भियाल्लो आसा। कित्याक प्रियोर तुज्या भावाचो जो गट तूं म्हणटालो, जो 2 फावटी आतां पडला, तो थंय आरजीक भियाल्लो आहा। तूं हांगा मडकय मतदारसंघान तेंकां भियाल्लो, आरजीक भियाल्लो आहा। एकूच सांगपाक सोदता तुका की जसो जसो तूं जाणटो जातलो तितलो आरजी तुका पिसो करीत रावतली। आमचें एक स्वप्न आसा, आमी खरें सांगता, काळजांतल्यान आमचें स्वप्न आसा की सुदीन ढवळीकराक ह्या मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो कसो भोंवताना आमकां पळोवपाक जाय। ते चिरे, ते पत्रे, ते रेंव हे दाखयत भोंवता पळय, हें आमकां पळोवपाक जाय। आनी आमी नवदुर्गे माते कडेन मागलेलें आहा की ज्या मनशान हांगा लोकांक लाचार करून दवरला, ज्या मनशान लाचारी प्रमोट केला, जो मनीस स्वताक आपूण देव म्हणटा आनी दरबार बरयता, ह्या मनशाक कितें ती अद्दल घडय आनी ती अद्दल घडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे क्रांतिकारी हांगा भुरगे वावरता तांकां ताकद दी। आनी एक ना एक दीस ह्या सुदीन ढवळीकराक ह्याच मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो जावन ताका भोंवडय। हो दीस बेगीन येतलो। रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें काम हें चालूच आसतलें। जर सुदीन ढवळीकरा कडेन कापास्ताद आसा जाल्यार
तो म्हणटा त्या NGOचेर म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर तेणी कंप्लेंट घालची आनी इल्लिगली अनकॉन्स्टिट्युशनली आमी इलेक्शन कंटेस्ट केला आनी एक MLA घातला म्हणून आमकां डिस्क्वॉलिफाय करचें. देव बरें करूं.